नमस्कार येवकार गांवकारीच्या आयच्या एपिसोडान तुमचे सगळ्यांचे स्वागत। आयज भायर बरीच थंडाय आसा। थंडाय आसा हाचे कारण आयज सकाळीच गोंयांत अवकाळी पावस पडलो, अनसिजन रेन जेका आमी म्हणटात। आणि खंय तरी गर्मेन त्रस्त जाल्ल्या गोंयकाराक कांय प्रमाणात थकाय मेळ्ळी। हो पावस गोंयभरांतल्या सगळ्या वाठारांनी आयज पडला, पूण मुखेल करून पणजे राजधानीन ज्या तरेन आयज पावस पडलो, 1.5 वरां पावस पडलो आणि ह्या पावसान पणजेच्या स्मार्ट सिटी कामाचे एक्सपोजर म्हणटात तेका आमी एक्सपोज हे काम केले। म्हाका दिसता स्मार्ट सिटी हे काम आनीक वेगळे एक्सपोज जावपाचे उरोकूच ना। स्मार्ट सिटीच्या विशयाचेर आमी कितलेशेच उलयले, कितलेशेच त्या विशयाचेर आमी बरयले, सगळें करून जालें, पूण तातूंत कांयच बदल जाल्लो आमकां गेल्यार दिसना। आतां हायकोर्टान ताची दखल घेतल्या, स्वता जजांनी येवन ताचें इन्स्पेक्शन केलां। आतां फुडें कायदो ताचेर कितें करता तें आमी पळोवयाच। आयचो विशय हो स्मार्ट सिटीचो ना, आयचो विशय हो अवकाळी पावसाचो आसा। आनी ह्या अवकाळी पावसाक लागून कितल्याशाच जाग्याचेर पडझड जाली, लायटीचे खांबे पडले, झाडां पडलीं, रस्त्याचेर बारीक सारीक एक्सिडंट जाले, कितल्याशाच वाठारांनी लोकांची खूब व्हडली गैरसोय जाली। इतलेच न्हय तर जीएमसीन व्हडा प्रमाणात उदक भरलेलोय व्हिडिओ प्रुडंट मिडियान जारी केला। तशेंच पणजे मातसो पावस पडटकूच कितें जाता हें तुमकां सगळ्यांकूच खबर आसा। पणजेचो 18 जून रोड आयज पुराय पाणयान भरलो। कांय लोकांनी एन्जॉय केले, कांय लोकांचें नुकसाणूय जालें। आणि हे सगळें चित्र पळयल्या उपरांत म्हणजे आतां तुमी म्हणटले की हो आतां जालो तयार सरकाराचेर फोग काडपाक। प्रत्येक फावटी सरकारचेर फोग काडून कितें उपयोग जाता हाचो जेन्ना विचार आमी करतात, तेन्ना तातूंतल्यान कांयच साधना, कांयच बदल जायना। आणि त्या खातीर आयज हो विशय एका वेगळ्या पद्दतीन घेवचो अशें हांवें थारायलें आनी मातसो थोडो अभ्यास करपाचो प्रयत्न केलो की आयच्या घडयेक ह्या एप्रील म्हयन्यात हो अनसिजन अवकाळी पावस बाबा कसो पडलो। गेली 2-3 दीस आमी पळयतात भायर दमट वातावरण, ढगाळ वातावरण, आणि हवामान खात्यानूय कांय प्रमाणात पावस येतलो अशी शिटकावणी दिल्ली। पूण अशा तरेन तो पावस येतलो हाचो अंदाज हवामान खात्याकूय नासलोसो दिसता। कित्याक तर ज्या तरेन, ज्या सिरियसनेसान हवामान खात्यान ह्या संबंधीचे फोरकास्ट रिपोर्ट दिवपाक जाय आसलो तशा पद्दतीन तो दिवंक ना। आणि त्या खातीर कांय कडेन मागीर तो पोर्ट जावं, नाजाल्यार हेर ज्या जाग्यार मायनिंग सुरू आसा ते जागे जावं, नाजाल्यार हेर जाग्याचेर ज्या जाग्याचेर पावस पडटकूच लुकसाण जावं शकता, अशा तरेन अशा जाग्याचेर व्हडा प्रमाणात आयच्या ह्या अवकाळी पावसा खातीर लुकसाण जालें। आतां प्रश्न असो आसा की एप्रील म्हयन्यान हो असो पावस कसो कितें पडपाक शकता। आमी हालींच फाटल्या विकान पळयलें, ह्याच विकान पळयलें की दुबय ज्या पद्दतीन पावस पडलो आणि पुराय दुबय उदका खाली आयली। दुबयचो एअरपोर्ट म्हणून नजो, दुबयची सिटीज म्हणून नजो, सगळे उदका पोंदा आयली। आणि हे पुराय संवसारभरान ज्यो कांय घटना हालींच्या तेंपार अश्यो घडपाक लागल्यात, प्रामुख्यान जेका आमी क्लायमेट चेंज म्हणटात, हवामान बदल, ते जर सगळे पळयत जाल्यार आमकां ह्या विशयां कडेन खरोखरूच गंभीर आणि सिरियसली विचार करचो पडटलो। आतां आमी संवसारभराचो विशय कुशीक दवरया आणि आमी गोंयचो विशय घेवया। गोंयच्या बाबतींत गोंय एक ल्हान राज्य, दर्यादेगेर वसलेलें हें राज्य, एकी कडेन दर्या देगो, दुसरे कडेन आमचो पश्चिम घाट। तर अशा ह्या गोंयच्या बाबतींत, गोंयच्या क्लायमेट चेंजाच्या बाबतींत कोण तरी हाचेर बाबा अभ्यास करता काय, कोण तरी ह्या क्लायमेट चेंजाच्या ह्या घडणुकाचेर लक्ष दवरून आसा काय, कोण तरी ह्या बाबतींत लक्ष दवरून सरकाराक टायमली सजेशन्स, रिकमेंडेशन्स, नाजाल्यार सरकाराक टायमली हाचेर एडवायस दिता काय, खंयच्या तरी संस्थेक सरकारान हे काम दिला काय की बाबा क्लायमेट चेंज जे जायत आसा ताचो गोंयच्या गोंयकारांच्या जिणेचेर, गोंयच्या सैमाचेर, गोंयच्या वेगवेगळ्या गजालींचेर कसो परिणाम पडूं येता आणि त्याच्या खातीर कितें एक्शन प्लॅन तयार करचो पडटलो, हाचेर आमचें सरकार खरेंच सिरियस आसा काय हाचो विचार करचो पडटलो। आमी डेव्हलपमेंट म्हणटात खरे, पूण हो डेव्हलपमेंट
नेमको कितें तर हो डेव्हलपमेंट जो आमच्या फुडल्या पिढयेक जी नेक्स्ट जनरेशन आसा तांची जीण बरी जावची बरी वचची तांकां तांच्या जिणेन सगळ्यो सुख सुविधा मेळच्यो तशेंच आमचो ज्यो काय इन फ्युचर डिमांड्स आसात मागीर ते पॉवर डिमांड्स आसत उदकाचे डिमांड्स आसत ह्या सगळ्या गजालींक पोषक पद्दतीन त्यो गजाली पुराय करपाचो विजन आसपी अशा पद्दतीचें हें डेव्हलपमेंट आसपाक जाय. डेव्हलपमेंट हे त्या वेळा पुरतीच विचार करपी डेव्हलपमेंट आसपाक जायना. आणि अशा ह्या डेव्हलपमेंटाचे कामां जेन्ना आमी फुडें व्हरतात तेन्ना जे एनवायरमेंटली जे पर्यावरणवादी वेगवेगळ्या गजालींचेर जे आंदोलन करतात नाजाल्यार सरकारा कडेन वेगवेगळ्यो गजाली म्हणटात तांकां आमी एनिमी करून दवरल्या तांकां आमी दुस्मान करून दवरल्या. आयजूय एका मंत्र्यान एक स्टेटमेंट केला की एनजीओ खातीर व्हडा प्रमाणात लोक बेकार पडटात म्हणून. आता अशा स्टेटमेंटाचेर हासप काय कितें करप हें कळना. म्हणजे प्रत्येकाक एक रोल आसता. तुम्ही एनजीओ म्हटल्यार ते सगळे एंटी नॅशनल नाजाल्यार एंटी डेव्हलपमेंट अशें जे एक चित्र तयार करपाचो जो यत्न जाला तो खरो म्हणजे दुर्दैवी म्हणपाक जाय. ह्या संवसारान आणि आमच्या भारतान आणि गोंयांत तरी फक्त पॉलिटिशियन हेच सगळ्यात संवसारांतले सगळ्यात हुशार मनीस तांकां सगळें कळटा बाकी कोणाक कांयच कळना अशें एक चित्र तयार करपाचो प्रयत्न जाता. दुर्दैवान जे जाणकार जे अभ्यासक जे तज्ञ लोक आसात ते ह्या अशा राजकारणा फुडें काय उलोवपाकूय शकनात आणि काय सांगपाकूय शकनात अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या. तर क्लायमेट चेंज ह्या विशयाचो नियाळ जर आमी घेतलो आणि आयज आमच्या देशभरात क्लायमेट चेंजा खातीर जी कितें परिस्थिती निर्माण जाल्या ती जर आमी पळयत जाल्यार ही परिस्थिती खूपच भयानक अशा पद्दतीची ही परिस्थिती आसा. म्हणजे एकीकडे तुम्ही पळयतात गरमेच्या दिसांनी इतली गरमी की ती सोंसना आणि पावसाच्या दिसांनी इतलो पावस की तो कितलो पावस पडप हाकाय पारावार ना अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या. हीट वेव्ह कोल्ड वेव्ह मागीर पावस फ्लड ड्रॉट म्हणजे अशा पद्दतीन नखरेल जेका आमी म्हणटात असो शब्द एक आहा अशा नखरेल पद्दतीन हो सैम वागपाक लागला. आणि या सैमा बाबतीत जे काही ठराविक आमचे जे पारंपारिक ट्रेडिशनल नाजाल्यार एन्सेस्ट्रियल जे एक समज आसात ते समज खोटे ठरपाक लागल्यात. आता समज म्हणजे जून महिन्यात मान्सून येता. जून महिन्यात जर मान्सून येता जाल्यार आता एप्रिल महिन्यात हो पावस कसो. मागीर 3 हवामानात जे उन्हाळा पावसाळा आणि मागीर हिवाळा हातूनय कितलेशेच बदल जाल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. तर हे सगळे जर गजाली आमी पळयत जाल्यार दर एका नागरिकान हाचेर विचार करचो पडटलो. आता तुमी म्हणटले कित्याक विचार करपाक जाय येयल्लो मनीस केन्ना ना केन्ना तरी वयतलोच अशें जर आमी म्हणत आणि अशा तरेन जर आमी वागत जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या खंयच्याच गजालीक कांयच अर्थ उरचो ना. आयज जो तो मनीस आपल्या भुरग्यांच्या फुडाराचो विचार करता तांकां बरें शिक्षण दिवपाक प्रयत्न करता तांची जीण बरी जावची म्हणून विचार करता. आता हे सगळे विचार करतना आनी एक विचार करचो पडटलो की फाल्यां बाबा आपल्या भुरग्याक जगपाक लागून ऑक्सिजन मेळटलें काय कितें. फाल्यां आपल्या भुरग्यांक जगपाक लागून उदक मेळटलें काय कितें. फाल्यां आमच्या भुरग्यांक जगपाक लागून जेवण मेळटलें काय कितें. बाकी सगळ्यो गजाली मेळपाक शकतात. पयसो मेळपाक शकतात सुख सोयी मेळपाक शकतात सगळें मेळपाक शकता पूण जगपाक लागून कितें आवश्यक आसा आमकां ऑक्सिजन उदक जेवण ह्यो सगळ्यो गजाली ह्या क्लायमेट चेंजा खातीर धोक्यान आयल्यात. आणि त्यो जर गजाली उरोंक ना जाल्यार मागीर बाकीच्या सगळ्या गजालींचो कांयच उपेग ना. आता जर तुम्ही पळयशात जाल्यार फाटल्या कांय वर्सांनी आमच्या देशान भीषण अशा पद्दतीच्यो एनवायरमेंट क्रायसिस निर्माण जाल्ल्यो आमकां पळोवपाक मेळटात. मागीर तो हिमाचल प्रदेशान ज्या पद्दतीन ह्या फावटी पावस पडलो जुलय 2023 त्या वेळार सायंटिस्टांक अशें दिसून आयलें की दर वर्सा जो पावस पडटा त्याच्या परस 2% पावस चड पडलो. आणि हो जो पावसाचे प्रमाण जे वाढत चल्ला ताची कारणां कितें हाचोय सोद हे सायंटिस्ट घेत आसात. आणि तातूंत वेगवेगळी कारणां आमकां दिसून येतात. मुखेलपणान फॉरेस्ट जे आयज नश्ट जायत आसा त्या फॉरेस्ट नश्ट जावपाचें कारण परिणाम हे अशा तरेन ह्या पावसान आमकां दिसून येता. आता एक गजाल आमी लक्षांत दवरपाक जाय की मान्सून जो आसा त्या मान्सूनांतल्यान आमच्या देशाच्या 70% उदकाची सोय ह्या मान्सूनांतल्यान जाता. आणि प्रामुख्यान ह्या मान्सूनाचेर आमचे एग्रीकल्चर सेक्टर डिपेंड आसा. आता एग्रीकल्चर सेक्टर म्हटल्या उपरांत मनशाक जगपाक लागून लागपी सगळ्यो जिनस ह्यो आमी ते एग्रीकल्चरांतल्यान तयार करतात. हे मान्सून मात्तूय जर हल्ले आणि ह्या मान्सूनाचेर ह्या क्लायमेट चेंजाचो जर
परिणाम जालो जाल्यार कितें भयानक परिस्थिती निर्माण जावं येता हाचो अंदाज तुम्ही घेवं येतात. त्याच्या उपरांत 2022 अशें दिसून आयलें की 365 दिसांतले 314 डेज हे वेदर चेंज जावपाचे इव्हेंट्स अशा पद्धतीचे निरीक्षण हे सायंटिस्टांनी 2022 केले. 2022 365 दिसांतल्या 314 दिसान हे चेंजीस तांकां दिसून आयला. म्हणजे कितले व्हड प्रमाणात हो बदल जायत आसा हे तुम्ही पळयतले. आणि त्या वर्सा सुमार 3,000 लोकांक अशा पद्धतीन वेगवेगळ्या डिझास्टरान मरण आयले. 2 मिलियन हेक्टर क्रॉप एरिया ही वेस्ट जाली, नाजाल्यार ही क्रॉप एरिया डिझास्टर जाली, या क्रॉप एरियाची नासाडी जाली. त्याच्यानंतर 4,20,000 घरां 4,20,000 घरां कोसळून पडली. 4,20,000 घराबे हे रस्त्यार पडले. इतली भीषण परिस्थिती दर वर्सा जशी जशें एक नवीन नवीन वर्स येता तशी तशी ही भीषण परिस्थिती वाढत चल्ल्या, तातून कमी कांयच जायना. 1995 टू 2020 ह्याच्या दरम्यान 1058 क्लायमेट चेंज डिझास्टर हे भारतान नोंद झाल्या. म्हटल्यार हे प्रमाण जर आम्ही पळयत जाल्यार हे प्रमाण आयज वाढत चल्ल्या. मागीर सायक्लोन, ड्रॉट्स, कोल्ड वेव्ह, हीट वेव्ह, फ्लड्स अशा पद्धतीन वेगवेगळ्या पद्धतीन ह्या क्लायमेट चेंजाचे परिणाम हे सैमाचेर, आमच्या जिणेचेर आमकां पळोवपाक मेळटात. आता आणि एक रिसेंट जो एक रिसर्च जालो, त्या रिसर्चान अशें दिसून आयला की क्लायमेट चेंजाचो जो परिणाम आयज एग्रीकल्चर सेक्टराचेर पडपाक लागला आणि वेगवेगळ्या गजालींचेर पडपाक लागला, तितून व्हडा प्रमाणात अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट जातले, लोकांची कामां वयतली आणि लोक आनीक चड लोक गरीब जातले. सुमार 100 मिलियन लोक हे फुडल्या कांय वर्सांनी 2040 मेरेन हे सामके बिलो पॉवर्टी लायन अशें आमी जेका म्हणटात तशा पद्धतीन बिलो पॉवर्टी लायनान भारतान येवपाचे आसा. त्याच्यानंतर 200 मिलियन पीपल हे डिस्प्लेस जातले. म्हणजे आमी आता गोंयचोच जर विचार केलो जाल्यार गोंय हे दर्यादेगेचेर वसलेले हे राज्य आसा आणि दर्याची पातळी जी आसा, समुद्राची जी पातळी आसा, सी लेवल हे वाढत चल्ला. आणि हे सी लेवल जेन्ना वाडटले तेन्ना कितलेशेच गांव, कितलेशेच वाठार हे उदका खाला येतले आणि त्या वाठारांतल्या लोकांक खंय तरी डिस्प्लेस जावचे पडटले. आता ते डिस्प्लेस जातले खंय हाचो जर विचार करीत जाल्यार पुराय आमच्या देशान सुमार 200 मिलियन पीपल हे 2040 मेरेन डिस्प्लेस जावपाची शक्यताय ह्या रिपोर्टान व्यक्त केला. आता आमी पुराय देशाचो विचार सोडुया. आयज आमची गोंयची परिस्थिती कितें जाल्या. आयज गोंयान ज्या तरेन आयज जमनी विकपाचे प्रकार चल्ल्या, ज्या तरेन विकासाच्या नावाचेर ह्यो जमनी कोणाक तरी लाटपाचे हेचेर प्रकार चल्ले, हे जर आमी पळयत जाल्यार फाल्यां गोंया सारख्या राज्यान जर दर्यादेग वाठारांतले गांव जर उदका सकयल येयले जाल्यार आमचे गोंयकार खंय वयतले, आमच्या गोंयकारांक आमी खंय डिस्प्लेस करतले, हो प्रश्न आसा. ज्या पद्धतीन गोंयान मायग्रेशन सुरू आसा, आता मायग्रेशन खंय जाता, ज्या जाग्याचेर, ज्या सुवातीचेर तुमकां एम्प्लॉयमेंट मेळटा, तुमकां काम मेळटा, त्या सुवातीचेर हे मायग्रेशन जाता. गोंयान आयज व्हडा प्रमाणात आमी ज्या पद्धतीन आमचे डेव्हलपमेंटाचे जर प्लॅन आसात ते जर आमी पळयत आणि ज्या पद्धतीन आमी फुडें वयतात त्या पद्धतीन गोंयान खुबश्यो संदी त्या लोकांक दिसता हांगा येवन आमी पोट भरपाक शकतात. फॉर एक्झाम्पल टुरिझम जावं, मायनिंग जावं, हेर गजाली जावं. तर हे मायग्रेशन जावपी लोक म्हणजे पुराय देशान जेन्ना अशा पद्धतीन परिस्थिती येतली तेन्ना देशभरातले वेगवेगळे लोक वेगवेगळ्या राज्यान वयतले, तशे गोंयांतूय ते येतले आणि गोंयांत आयल्या उपरांत मागीर स्लम एरिया जातले. आमी हालींच पळयला कशा पद्धतीन ह्यो स्लम एरिया जाल्यात आणि कशा पद्धतीन हे पॉलिटिशियन तेचे वोट बँक म्हणून उपयोग करता आणि त्या लोकांक आधार दिता. तशा पद्धतीन जर हांगा स्लम एरिया जाले जाल्यार मागीर अशी जर आपत्ती गोंयचेर येयली जाल्यार गोंयकार खंय वयतलो हो प्रश्न आसा. आणि गोंयकार जर डिस्प्लेस जावचो जालो जाल्यार तांकां खंय डिस्प्लेस करतले, ताच्या खातीर आमकां जमनी आमच्यो राखून दवरच्यो पडटल्यो. फाल्यां जर आमी ह्यो आमच्यो जमनी राखून दवरूं ना जाल्यार गोंयकार पुराय भायरो जातलो. गोंयकाराक स्वताच्या राज्यान आधार दिवपाची आणि आधार घेवपाची परिस्थिती उरची ना आणि आमकां गोंयकारांक तोंड घेवन खंय वयतलो
केल्या फुडल्या ह्या व्हडल्या व्हडल्या राज्यान आमकां गोंयकारांक खरोच जागो मेळटलो काय कितें होय प्रश्न आसा. आनी ह्या सगळ्या गजालींचो आमी विचार करचो पडटलो, गंभीरतायेन विचार करचो पडटलो. आयज एक दीस अवकाळी पावस आयलो, मातशें बरी थंडाय दिसली आनी आमकां सुशेग मेळ्ळो, बरें दिसलें मनाक. अशा पद्दतीन एक विचार आमचो आसतलोच. पूण बाबा हो पावस एप्रील म्हयन्यान कसो पडलो? हेर जाग्याचेर अशा पद्दतीन एक अवकाळी पावस ना जाल्यार अशें क्लायमेट चेंजाचे परिणाम हे कित्याक जातात आनी भविश्यान ताचें कितें जाव येता, कशा पद्दतीन ताचो परिणाम आमच्या सैमाचेर, आमच्या जिणेचेर जातलो हाचोय विचार आमकां करचो पडटलो. आतां तुमी म्हणटले की दर एका गजालीक तूं राजकारण कित्याक हाडटा? तर दर एक गजाल ही पॉलिटिक्सा कडेन लिंक आसा. कारण पॉलिटिक्स हेच थारायता आमी कशे जगतले, आमी कशे रावतले, आमचो फुडार कितें आसतलो. आमी कितलेय जरी म्हटलें आमचो फुडार आमी ठरयतले, आमचो फुडार आमी ठरयतलेच, पूण ते ठरोवपाचो अधिकार जो आसता तो आमी वेंचून हाडपी लोकांच्या हातान आसता. ते जे कितें धोरणां ठरयतले, ते जे कितें विकासाचे पॉलिसीज ठरयतले, ते जे कितें कायदे हाडटले, ते जे कितें कायद्यांत बदल करतले, ताचो डायरेक्ट इम्पॅक्ट हो आमच्या लायफाचेर, आमच्या डे टू डे लायफाचेर, आमच्या जिणेचेर पडटा. आनी त्या खातीर आमकां बरो पुराय विचार करून आमचे प्रतिनिधी वेंचून हाडचे पडटात. ज्या पद्दतीन आयज राजकारणी वागतात, ज्या पद्दतीन तांची जी संकल्पना आसा, तांचें जें डेफिनेशन आसा डेव्हलपमेंटाचें, तें जर तुमी पळयशात जाल्यार तांकां दिसता की ते जें कितें डेव्हलपमेंट करतात तेंच फायनल, बाकी लोकांक आनी कांयच कळना. आतां एनवायरमेंटलिस्ट आसत, एनजीओस आसत, हेर सामाजीक कार्यकर्ते आसत, ते वेगवेगळ्या विशयाचेर जेन्ना आपली मतां मांडटात, तांकां कसलेच केअर करिनासतना सगळें कितें ह्या संवसारांतलें तें सगळें आपल्याकूच कळटा. अशा तरेन जेन्ना राजकारणी आमचे प्रतिनिधी वागपाक लागतात तेन्ना ते खरेंच दुर्दैव म्हणपाक जाय. आयज पणजे स्मार्ट सिटीची जी परिस्थिती आमी पळयली, फाल्यां कितेंय जरी जालें, ज्या तरेन त्या स्मार्ट सिटीचें काम चल्लां तें आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां. पयल्याच एकाच दिसाच्या पावसान जर ही परिस्थिती जाल्यार फुडल्या पावसान स्मार्ट सिटीचें आनी पणजेचें कितें जातलें हें सांगपाक जायना. एक बरें जालें की स्मार्ट सिटी पावसा पयलींच वेंचणूक जातली आनी कोण खासदार आसा तो वेंचूनय येतलो. फुडें पाड पडूं असोय कदाचीत विचार हे राजकारणी करूं येतात. आतां ह्या स्मार्ट सिटीचो ह्या वेंचणुकीचेर कितें परिणाम जातलो? खरेंच ह्या स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून लोक बेजार जाल्यात काय कितें? काय लोकांचेर कांयच परिणाम ना. तुमी फोंडांत घाला पणजी, फोंडांत घाला गोंय, लोकांक कांयच ना. लोक आपलें कितें करपाक जाय तेंच करतले. अशा तरेन जर आमी वागपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता आमचो फुडार हो सेक्युअर अशा पद्दतीचो फुडार आसपाक शकना. आमचो फुडार ठरयतलो जाल्यार आमी आमची तकली, आमचो विवेक, बुद्धी, विचार करूनच आमकां मतदान करचें पडटलें. आनी ह्या फावट तो विचार करूनच तुमी मतदान करतले अशी अपेक्षा हांव बाळगितां. हो व्हिडिओ पॉलिटिकल न्हू, निमणें ह्या सगळ्या गजालींचो शेवट जर खंय येता जाल्यार परत तो ह्या राजकारणारूच येता. कारण राजकारण हें आमकां पयस दवरपाक जायना. आमच्या दर एका गजालीक हें राजकारण इम्पॅक्ट करता. जो मेरेन हें राजकारण सुदारचें ना तो मेरेन ह्या सगळ्या गजालींचेर कांयच परिणाम किंवा कांयच ह्यो गजाली बदलपाक शकना. म्हाका दिसता आयज हो विशय अशा तरेन एका वेगळ्या पद्दतीन आमी घेवपाचो प्रयत्न केलो. तुमकां कसो ह्या विशयाचेर तुमकां कितें दिसता, तुमची मतां कितें ही तुमी तुमच्या कमेंट बॉक्सांतल्यान आमकां कळोवची. आमचो हो गांवकारी चॅनल तुमी सबस्क्रायब करचो. तुमच्या सबस्क्रिप्शनाच्या आधाराचेरूच खरोच आमच्या ह्या प्रयत्नाक खरोच तुमच्या कडल्यान तेंको मेळटा काय कितें हें आमकां कळोन येतलें. आमची दुसरे जे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्स आसात, मागीर तो फेसबूक जावं, इंस्टाग्राम जावं, ट्विटर जावं, तोय तुमी फॉलो करचो आनी अशाच तरेन आमकां सपोर्ट करचो, आमकां तेंको दिवचो, जेणे करून वेगवेगळे विशय आमी तुमच्या मुखार हाडून तुमच्या कडेन संवाद साधून आमचें जर कितें चुकता जाल्यार तुमी बिनधास्तपणान तुमच्या कमेंट बॉक्सांतल्यान आमची चूक जी जाता ती चूक तुमी दाखोवन दिवची. आमी आमच्या कडल्यान जर चूक घडल्या जाल्यार ती सुदरोवपाची आमची तयारी आसा. ती चूक करेक्ट करपाची आमची तयारी आसा. आमी कितें सांगता तेंच खरें, बाकी कांयच खरें न्हय अशा एप्रोचान, अशा एटिट्यूडान आमी वागचें नाय. हो गांवकारी हो आमच्या गोंयकारा कडेन, तुमच्या गोंयकारा कडेन संवाद सादतलो. तुमच्या आनी आमच्या संवादांतल्यान आमकां हें गोंय मुखार व्हरपाचें आसा. हें गोंय आमच्या फुडल्या पिळये खातीर राखून दवरपाचें आसा. धन्यवाद.